गोंयकारांक नमस्कार आणि येवकार। हांव प्रेमानंद गावडे मडकयचो आणि रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी जो आसा ते पार्टीचो ST विंगाचो प्रेसिडेंट जावन आसा। आणि गोंयभरान सगळें कितें चल्लां ते हे गोंयकारांनी म्हणजे जे गोंयकार आसात ते कोण म्हटल्यारूच जावं ट्रायबल जावं जे बहुजन समाजाचे लोक आसात त्यांच्यानी गोंयभरान आता विचार करपाची गरज आसा। आता काही जे मंत्री आसा त्यांका सुद्धा काही जण बहुजन समाजाचो तो लाळो लागलेलो आसा म्हणजे ते आम्ही बहुजन म्हणून करतात पळय आणि बहुजनाचेरच ते गालो घालतात, ते बहुजन समाजाच्या जमनीचेर गालो घालतात जावं ट्रायबलाच्या जमनीचेर गालो घालतात। हो त्यांच्यानी नोंद करून घेवपा जाय आणि जे कोण बहुजन समाजाचे जावं जे गोंयकार जे लोक आसात हे मंत्र्या बरोबर जे भोवून त्यांका जे बहुमतान मी निवडून हाडटा त्यांच्यानी आज विचार करपाची गरज आसा। कारण आज गोंय आमचे सगळे हेच लोकांनी काबार केल्ले आसा। आणि विचार करात, हे मंत्रालयान बसतात आणि ज्यो कानोकोपऱ्यान गोंयकाराच्यो ज्यो बहुजन समाजाच्या लोकांच्यो जमनी आसात जावं त्यो ट्रायबल लोकांच्यो जावं बारीक लोकांच्यो जमनी आसा हे लोकांच्या जमनीचेर हे लोक दोळे दवरतात। नांवां घेतली जाल्यार खूब नांवां आसात, जे ऑपोजिशन आमदार आसात ते सुद्धा तेच करतात। विजय सरदेसाय सारको मनीस सुद्धा उसगांव पेटला जेन्ना हो कॅबिनेट मंत्री जालो 2018 तेन्ना उसगांव लोकांक हेणी त्रास केल्ले आसा आणि उसगांवचे लोक अजून सुद्धा त्रासान पडलेले आसा आणि ते कोर्टान वयता। फुडें गेले जाल्यार सावयवेऱ्या हो दिगंबर कामत पेटलेलो आसा जमनी घेवपाक, म्हणजे बारीक लोकांचे जमनी घेवपाकूच हे दलाल जे पळय आसा हांकां नोंद करून दवरपाची गरज आसा। आणि हो विश्वजीत राणे सुद्धा आसा पळय टोटल कन्वर्जन TCPचे दिता लोकांक ती खंय तरी ताका आज भोगलेले आसा म्हणून तो सुकलेलो बोमील जाल्लो आसा। आणि फुडें तर अशें तो कंटिन्यू करीत जाल्यार तेजो जो गत्यंतर आसा तो निसर्गूच जावं देवूच आसा हो करतलो आमी आयचे कडेन सांगूंक सोदता। कारण देव जावं बहुजन समाजाचे जावं ST लोकांचे देव हे दोंगर आसात आणि दोंगराक जावं जमनीक रोयणीक मानूनच गोंय हे स्थापन जाल्लें। हे लोकांनी आज गोंयची नाशाडी केल्ली आसा, भायले लोकांक हाडून गोंयान भरलेले आसा। आज गोंयभरान जे गोंयकार आसा ते त्रासान पडलेले आसा। आज कापासतात असल्यार एक भायले लोक येवन हांगा बसतात जावं गोंयचे जे वाट लावपाक सोदता तेंच्यांनी खंयचे मोर्चाक जावं खंयचे आमचे एज्युटेशन आसा त्यांच्यानी खंय येवन भाशण केल्लें आसा। हे खंयचे हे लेमडे जे कोण आता मायग्रंट लोक हांगा आमच्या गोंयकारांचेर अटॅक करता त्यांच्यानी दाखोवपाची गरज आसा। आणि आमचे जे पंचायती जावं गांवकारांचे ज्यो संस्था आसा हे संस्थेन सुद्धा तांकां निवडून हाडून आमचे गोंयकारांचे जमनीचेर जावं आमचे जॉबांचेर जावं आमच्या धंद्याचेर जो अटॅक जाला हो गोंयकारांनी विचार करपाची गरज आसा। हे तर विचार करिना जो मुळाव गोंयकार शेणटलो। आम्ही पत्रकार भाव आसात ते पत्रकार भाव सुद्धा काही लोक आसा, हांव सगळे म्हणना, जे पत्रकार भाव सुद्धा काही जे आसात ते लेमडेगिरी करता जेणे करून हे लोकांक प्रमोट करता आणि जे सत्य आसा ते लिपोवन दवरतात। आज पत्रकार भावां कडेनूय मागता हांव जे सत्य आसा ते सत्तीत उघड जावपाक जाय। जी आज वायट परिस्थिती गोंयकारांचेर आयिल्ली आसा, प्रत्येक नीज गोंयकार हो शेणलेलो आसा। आज जे आमी आज माझे वर्स साधारण 55 वर्सां जाल्ली आसा। जे माणकुले गोंय 1990 पयलीं आशिल्लें तें गोंय आज उरलेलें ना। शेजाराचो गोंयकार शेणलेलो आसा। आमी म्हणटात मायग्रंट नाका अशें न्हू, मायग्रंट जाय, कामा पुरते जाय, पूण तांकां आमचो अधिकार दिवपाचो ना, तांकां तेंचो रायट्स तेंचे पर्यंत उरपाक जाय, हें जावपाक जाय। आणि जो आज चिमलाचेर अटॅक जाला, चिमला गांवान ही जमीन कोसोवन आज पणजे लोक जे रावताले तांकां भाजी सप्लाय केल्ली जावं उदक तांकां पावयल्लें, पूण तेंच्याच पोटाचेर आज घालो घालता सरकार, जाल्यार हे फुडले जनरेशन येतले ते चिमलाचे लोक खंय रावतले? हे आज हो सरपंच कोण आसा चिमलाचो तेणी देख घेवपाक जाय। बेश्टे थोलोपंच जालो म्हणून अशें म्हणलें म्हणून जायना। तूं काम कर एक्टीव आनी लोकांक दाखोवन दी तें काम आसा गांव सांबाळपाचो। तूं गांवचो प्रथम नागरीक, हेचे पयलीं खूब सरपंच जावन गेले, ते सरपंचांनी आपलो गांव सांबाळपाचो प्रयत्न केल्लो, पूण तुमी लेंबडेगिरी करता, ही लेंबडेगिरी सोडात। आज गोंय सांबाळपाचें, गांव सांबाळपाचें, आपली भुरगीं सांबाळपाचो असो वेळ येयल्लो आसा। आणि हांव मागता गोंयकारा कडेन, तुमी जर जागे जायनात जाल्यार आमचें गोंय शेणटलें
आणि हे सुद्धा सांगता आमचे जे हांव ट्रायबल जाल्ले कारणान आमचो जो लिडर आसा बिरसा मुंडाक आसा खंयच फेमीन हाडून नाशिल्लो कोणी, पूण फेमीन हाडलो तुमी. पूण फेमीन हाडून तुमी कितें दाखोवंक सोदता? फक्त तेजे हांगसर रॅली काडून तुमी दाखोवंक सोदता. तेजे सारकें काम करात. जल जमीन जंगल हे आमचो रायट ट्रायबलाचो, हो तुमी सांबाळपा प्रयत्न करा. हांगा आमकां बिरसा मुंडा हाडून दाखोवपाची गरज ना. बिरसा मुंडा आमच्या काळजान आसा. प्रत्येक ट्रायबल जो भुरगो आसा त्या भुरग्याच्या काळजान हो ट्रायबलाचो बिरसा मुंडा आसात. हांव सांगूंक सोदता तुमकां. आणि आमचे जे सुद्धा काही NGO आसा ट्रायबलाचे, तेंच्यांनी आज देख घेवपाची गरज आसा. हो सरकार जो आसा आमकां फटोवंक सोदता, जे रॅली काडल्यो म्हणून कांय जावपाना. आणि आमचे जे ट्रायबल लिडर सुद्धा आसा तेंच्यांनी आज एक्टीव जावपाची गरज आसा. आमचो मुद्दो आसा तो जमनी. ह्यो जमनी, धंदे आणि जॉब्स हे गोंयकारांचे, आमची नीज गोंयकारांची रोजी रोटी आसा. आज ही तर शेणली, फुडली येणारी पिळगी आमची शेणटली. आमकां इतलेंच करपाक जाय. आयचे कडेन जनरेशन आमची फुडली जनरेशना काम करपाक जाय, जनरेशना लागून काम करपाक जाय. जे आमी 50 पावले, फुडले आनी एक 20-25 वर्सां आसतले, फुडली जनरेशन हे भुरग्याचे आसतले. सो हांव मागता सगळ्या गोंयकारा कडेन आनी खास करून ट्रायबल आनी बहुजन समाजाच्या लोकां कडेन, गोंय सांबाळटले जाल्यार तुमी सांबाळटले, कारण तुमी मेजॉरिटीन आसा. आणि हे कोण पळय आसा 2% वाले, तांकां सांबाळात आणि योग्य रायट दियात आणि आपले गोंय सांबाळा. इतलेच आयचे कडेन सांगता तुमकां. आनी देव बरें करूं म्हणटा आनी पांय पडटा.